गोयचे कला आणि संस्कृती तशेच आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तावडकर हांणी एका पत्रकार परिषदेत उलवताना अनुसूचित जमाती खातीरच्या विधिमंडळ आरक्षणाचेर मुख्य भर दिलो. या वांगडाच तांणी आदिवासी समाजाच्या उदरगती खातीर येवपी कल्याणकारी योजनांची आणि उपक्रमांची माहिती दिली. समाजाच्या दरेका घटकाक न्याय मिळवून दिवपाक सरकार कटिबद्ध आहा असे तावडकरांनी यावेळा सांगले. म्हाका दिसता गेली कितलीशींच वर्सां आमी गोंयांतल्यान पंढरी वचपाची वारी आनी ती वारी 2009तल्यान सुरू जाली. महाराष्ट्रांतले खूब मोठ्या प्रमाणांत वताल्यो, पूण गोंयांत तशें 2009तल्यान पयली वारी सुरू जाली आनी त्या नंतर एक प्रकारचें म्हणजे पंढरीच्या विठुरायाच्या दर्शनाक वचप आनी पायी चलत वचप अशा प्रकारचो प्रथा आनी अशा प्रकारची परंपरा महाराष्ट्रांत मोठ्या प्रमाणांत आशिल्ली. ती प्रथा गोंयांतल्यान सुरू जाली आनी त्या नंतर फाटल्या सादारणशे 2-3 वर्सां विधानसभेमध्ये सुद्धा खूप जण आमदार ज्यो गोंयांतल्यान वेगवेगळ्या ठिकाणी ज्यो वारी वताल्यो तांच्यो समस्या तांच्यो प्रश्न ते विधानसभेक येवपाक लागले आनी एक प्रकारचो खऱ्या अर्थान पळयलें जाल्यार तें सगळें एक्सप्रेशन करतले लक्षांत येतालें एक आध्यात्मीक तो जी एक प्रकारची प्रथा आनी बाकी हे सगळे म्हणजे संप्रदाय जो आसा न्ही म्हणजे गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणांनी निर्माण जावपाक लागलो आनी ती बरी गजाल. आनी त्या नंतर आमी सरकारान थारायलें की ह्या वारीक आमी सपोर्ट करतलो आनी गेल्या फाटल्या वर्साक विधानसभेक फाटल्या ती सेशन पावसाळ्या सेशनाक आमी ह्या वर्सांतल्यान ती वारी खातीर वेगळी स्किम्स लॉन्च करचे अशा प्रकारचे एश्युरन्स त्या वेळाचेर आमी दिल्ले आनी तें आज ते पुराय करता आसतनाच माननीय मुख्यमंत्री गोंय सरकारचे सगळे आमचे आमदार मंत्री ह्या सगळ्यांनीच आमकां तितलोच पूर्णपणे सहकार्य ह्या सगळें करपाक दिलें आनी ते आमकां आर्ट एंड कल्चर खात्याक ही योजना करपाचें भाग्य आमकां मेळ्ळें आनी त्यामुळेच फाल्यां ताजो विशेष कार्यक्रम दवरलो आनी त्यामुळे ताजी एक विस्तृतपणे म्हायती आनी फाल्यां वारीक वचपी जे लोक आसा तांणी येवचें अशा प्रकारची विनंती आसा आनी सगळ्यात कळची म्हणून आज विशेष करून पत्रकार परिशद. म्हाका ह्या योजने संदर्भात सांगता खूब आनंद जाता की आमी सादारणशे म्हणजे गोंयभरांतल्यान बाबा कितले लोक वता असो प्रकारचें एक रजिस्ट्रेशन आमी सुरवात केली आनी ते सुरवात करता लक्षांत घातल्या नंतर गोंयभरांतल्यान सादारणशे 38 आमकां वेगवेगळ्या प्रकारची एप्लिकेशन आयली आनी तातूंत म्हणजे आमी पयलींच म्हणिल्लें की ताजी कॅटेगरी आमी केल्ली आनी कॅटेगरी कशी 40 जे मिनिमम 40 जे लोक आसा तो एक गट 40 पेक्षा चड 100 पेक्षा चड आनी ताजे पेक्षा चड तातूंत 2 अशे गट आशिल्ले ते 40 पेक्षा कमी म्हणजे 20 पेक्षाय कमी आशिल्ले म्हणून ते 2 आमी रिजेक्ट केले आनी त्या नंतर सादारणशे 36 ग्रूप जे आसा वेगवेगळ्या गोंयांतल्यान ते आमी ह्या योजनेक ज्या वर्साक ते आमी ग्राही धरले आनी सादारणशे टोटल संख्या 3700 लोक गोंयांतल्यान वारीक जे आसा न्ही पंढरपुरा वतले अशे प्रकारे रजिस्ट्रेशन आमकां आमचे कडेन जाल्लें आसा. आतां त्या स्किमी अंतर्गत आमी कशें तांकां मदत करता आसा आमी म्हणलें आसा की जो ग्रूप मिनिमम 40 आसतले ताका आमी 1 लाख दितले आनी ताचे पेक्षा चड जी संख्या म्हणजे 80 त्यातले 120 अशें करत त्या प्रमाणे आसा न्ही की मॅक्झिमम त्या योजनेक आमी 5 लाख रुपया पर्यंत तांकां मदत करपाच्या संदर्भांतलो आमी ह्या योजनेक तरतूद केल्ली आसा आनी तातूंत आमी कितें आसतलें तातूंत